जेसु मोगा 작다 आमची लासुदी काळसा तुझ्या मोगाच्या उजा तुझ्या मोगाच्या उजा जेसु मोगाच्या आमची लासुदी काळसा तुझ्या मोगाच्या उजा तुझ्या मोगाच्या उजा सोयराक दिसोयटा तुया मी प्रीती कोपू अपमान करता तुया मी माफी करू सोयराक दिसोयटा तुया मी प्रीती कोपू अपमान करता तुया मी माफी करू जेसु मोगाच्या आमची लासुदी काळसा तुझ्या मोगाच्या उजा तुझ्या मोगाच्या उजा जेसु मोगाच्या आमची लासुदी काळसा तुझ्या मोगाच्या उजा तुझ्या मोगाच्या उजा सोय जोगडी बेटा तुया मी शांती हाडू तुय चूक बोट वचता तुया मी निसो चिबडा जेसु मोगाच्या आमची लासुदी काळसा तुझ्या मोगाच्या उजा तुझ्या मोगाच्या उजा जेसु मोगाच्या आमची लासुदी काळसा तुझ्या मोगाच्या उजा तुझ्या मोगाच्या उजा जेसू मोगाच्या आगड्या आमची लासुदी काळजा कित्याक तू ह्या वेळार आमचे मुखार आसाय तुझ्या मोगाच्या उज्यान जुई जोगडी पेट्टात तुय आमी शांती भोगू जुई अपमान भोगतात तुय आमी माफी दवरू जेसू तू आमकां ह्या वेळार तुझे आजीरपण दिताय तुझे मुखार आमी आयल्या वचूंक मोगाच्या आगत्या आमची काळजां पेटूय लासुदी आमची काळजां तुझ्या मोगान दर दिसाक तू आमकां तुजें आसनें दिताय उडया किरीत घडयेक तू आमचे मुखार आसाय आमी तुका सायबा ह्या वेळार आमचे मुखार आयला देखून सगल्या आमच्या काळजान आमच्या आख्या जिवितान तुका सायबा आमी नमस्कार करूंक सोदता आमचे दिनवास ह्या वेळार आमी आठोवंक सोदता कित्याक तूं जावन आसा मोगाचो तूं जावन आसा सायबा रूप त्याच सोर पदवेदार बापाचो तूं जावन आसा भू पवित्रित्वेचो जोड सगल्या आमच्या काळजान मोगान आमची मान बागोवन सोम्या आमी तुका नमस्कार करता।
आमी गीत करतले हो गिताचो अंक 8:25 लिपून रावलेल्या देवा उड्या सोऱ्यान तूं लिपलाय सायबा तुका आमी पोरनिपाट भक्तीपणान तुका सायबा वंदिता लिपून रावलेल्या देवा उड्या सोऱ्यान तुका लिपलोल्या तुका पोरनिपाट करता भक्तीपणान तुका वंदिता मोशे इनोरके पारी सारकेच घालते सदा तुज मुखार तुझे नदरूच घालू सगळोच विरूड येता जीव मोसो हांगाचो सोदी तुका ओड्यो सासू सागू साबोना तुझे उतर मार आयकू काळजान मोज्या बाबातीर जाता तुवें देवाच्या पुताक सांगलाय तितलें खात्रे सोद मानता सो तूं स्वताचे उतर आजे उरी कितेंच करेना लिपून रावलोल्या देवा उड्या सोऱ्यान तुका लिपलोल्या तुका पोरनिपाट करता भक्तीपणान तुका वंदिता लिपून रावलेल्या देवा सगळ्या आमच्या भक्तीपणान सायबा तुका आमी वंदिता सगळ्या देण्या खातीर आमी तुका दिन वाजता सोदया आमकां तुवें दोर एकल्याक त्या बिया सारकी केल्यात सोमी तुजें उतर आमच्या जिवितान आयला दोर दिसाक हें उतर सायबा आमकां जागयता घोडी आमच्या काळजांत बरी जमीन जावंक आजून तें बी फोड दिवंक पावंक ना घोडी आमच्या जिवितान कांटे आसात चिड्डून हें बी वयर सरूंक आमी दिवंक ना खोडपी जमीनीर घोडी तें पडलां जुंय वताच्या दोगान सायबा करपोन तें गेलां बिस्तें सायबा वाटेर रस्त्यार तें पडलां आनी वाऱ्या वयली सुकणी सायबा नाका आसलेली उजोण्यो मांडून तें खावन घेवन गेल्यात लिपून रावलोल्या देवा उड्या सोऱ्यान रुपा लिपलोल्या तुका पोरनिपाट करता भक्तीपणान तुका वंदिता
सोप्या सोर्या रूपाली लोल्या तुका बोनी पाठ कोरता भोवती पोळा तुका बोनिता मोगळ्या शिसू आयल्यात आमी तुजे मुखार याके सुमोन बोर साहेबा आमचो दिसा दिसपोटो ग्रास तुवें आमकां दिलो. ह्या दिसांनी जायतो आमचेर पावस रित्वेन ओतलो सोम्या. बऱ्यो वस्तू आमकां जायत्यो फावो जाल्यो सोम्या. तशेंच वायटूय वस्तू आमी अणभवल्यो. बरे वस्तूंक आनी सगल्या आमकां फायद्याक पडलेल्या दिलेल्या जायत्या हेर दुसऱ्या वस्तू खातीर आमी तुका दिनवासता वचूं. वायट वस्तूय आमकां मेळ्ळे. हे वायट वस्तू खातीर सायबा उदीक चतुराय आमची उदीक आमच्या जिवितान शेडेमोळाय पयसाव तुजे कडेन आमी विनवती करता. बी जमनीर पडटा बरो फोड तें दिवंक न्हय तें खोडपी जमेर पळोवंक थंय करपून वचूंक न्हय तें रस्त्यार पडून वाडे वयली सुकडी येवन खावंक न्हय तें कांट्यांनी पडूंक चेपून थंयच तें किल्लो नासतना उरोवंक पूण उदीक फोड दिवंक एकाक 100 अशें तुजी येवजण चोय. बरें बी आमी जावंक आमच्या जिवितान दर एक पावल आमी मारतना तुजें उतर आमी चिंतून दर एक आमचे प्रयत्न सायबा तुज्या उतरांतल्यान आमकां स्फूर्ती दिवं. दर एक आमची पावलां आमच्या जिविताची भोव करून ओत्मीक वाटेन उदारगत जावं. खोलायेन तुज्या संबंदान आमी जियोंक आमकां तूं पाव सोम्या. उगी रावन हे वेळार सोम्याचें आसणें आमचे मुखार आसा ताका पळोवया आनी भोगुया. आमची सभार सायबा पातकां तूं बक्षिताय. चुकी आमचे तूं मेजी नासतना दवरताय. आमकां सायबा उदीक आनी उदीक तुजे आसने तूं फावो करताय. तुका आर्गां सोम्या. दिनवास आमचे खरेंच सायबा आमकां तुवें हो वेळ दिल्या खातीर आमी तुका खरेंच दिनवास दिवं. आमकां सायबा सगल्यांक दर दिसाक तुज्या मोगान तूं सायबा वेंगुयताय देखून आमी गिरीत दिनवाशी हो मोग तुजो आमी
केन्नाच सायबा पोरो घाली नाकाय आमकां सायबा. आमकां तूं साडी नाकाय म्हणून आमी मागतना आमी ओदीक तुका अणभवूंक सोदया. आमकां सायबा तुजे मुखार दवरता. तुजो मोहिमो गुरगुट करून शुकवार सगळ्यांक दिवं. तुकाच बाबा सूर मोचे दिता तुका एकाने. तुकाच ओंकार सोर मोचे तुजे सेगोरगाचे. मोचे हात घे मोचे पाय घे स्वीकार कर हांव ताकोचे. तुजो मोहिमो परगट करून शुकवार सगळ्यांक दिवं. तुकाच बाबा सोर मोचे दिता तुका एकात तुकाच ओंकार सोर मोचे तुजे सेगोरगाचे. मोजे सुख घे मोजे दुख घे तळमळे ह्या दिसाचे. बावयणाची चाकरी करून खुशालकाय तुजी वाटून. तुकाच बाबा सोर मोचे दिता तुका एक. तुकाच ओंकार सोर मोचे तुजे सेगोरगाचे. मोजे मन घे मोजे सूख घे काळजांतले भावनावडे. सत्या मोजी आनी खुशी बेटोणी सुरजिणेची. तुकाच बाबा सोर मोचे दिता तुका एकाने. तुकाच ओंकार सोर मोचे तुजे सेगोरगाचे. तुजे सेगोरगाचे. तुजेच आमकां कर सोम्या. कित्याक तुका आमी जिवितान येतले सगळे कुशालकाय सगळी कुशालकाय सगळे आटेविटे सगळे प्रश्न सगळे आमचे त्रास आमचे उमाडे आमी तुका भेटयता. जिवितान येतले सगळे आडकोड्यो जिवितान येतले उत्सांबोडाय तुका आमी दिता सोम्या. तुजेच सायबा आमकां कोर हे सगल्यो वस्तू घेवन आमकां तुजे खाशेल्ले पाटलावदार कोर म्हूण आमी मागता.
घडोवन आसूं आमचे लागीं जायते फावटी तुजें उतर पाजलेली तोरवार कशी आमचेशी येता. ह्या उतरा पोरमणीच्यो काव घड आमकां. एक ओंपी सायबा बी ओंपूंक गेलो आनी खरेंच ताणें आमकां सायबा जायते वस्तू आनी देण्यांनी भरले. तूं तो सायबा, तुवें बी शिवरायले आनी आमकां सायबा हे संवसारान धाडले. आमी उदीक हें बी बरे तरेन फोड दिवंक तुवें जायत्यो सुती आमकां दिल्यो. हें बी एक वोंपी बीवो पुंगेल्लो Shoo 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 bee shoo raile शिव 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 बी शिवरायले bee kodbe zum nir polle शिवरायले बी कोडबे जमनीर पडले. वतन सुखन गेले वतन सुकून गेले वतन सुखन गेले वतन सुकून गेले. एक वोंपी बीवो पुंगेल्लो एक वोंपी बीवो पुंगेल्लो shoo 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 bee shoo raile शिव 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 बोल शिवरायले बी काट्यानी पडले शिवरायले बी ओय काट्यानी पडले. चेपून ते मेले शिवरून ते मेले चेपून ते मेले चेपोन ते गेले. एक वोंपी बीवो पुंगेल्लो एक वोंपी बीवो पुंगेल्लो शू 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 बी शू रायले शिव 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 बी शिवरायले बी बोरे जमनीर पडले शिवरायले बी बरे जमनीर पडले. उत्तम पीक दिले उत्तम पीक दिले उत्तम पीक दिले उत्तम पीक दिले. एक वोंपी बीवो पुंगेल्लो एक वोंपी बीवो पुंगेल्लो एक वोंपी बीवो पुंगेल्लो एक वोंपी बीवो पुंगेल्लो. आमची ह्या वेळार किरीत भाशेन मनांत असलेली भावना आमच्या मनांत असलेली कल्पना आमच्या मनांत असलेले विचार सोम्या मुखार आमी दवरुया. कित्याक सोमी आमकां ह्या वेळार उलो मारता. आमच्या मनांत असलेले विचार आमी प्रकट करुया. सोम्या मुखार आमी ते दवरुया. कितें आमकां दिसता कसले बी आमी जावंक गरज कशे तरेन देवाचें राज विस्तारूंक फावो कशे तरेन सोम्याच्या उल्याक आमी जाप दिवची कशे तरेन ताचें राज फुडें व्हरचें. ह्या वेळार आमचे विचार सगल्या मुखार आनी भोव करून सोम्या मुखार दुसऱ्याकूय आमी आमचे मन उक्ते करून आमच्या ह्या सगल्या विचारांक आमची भावना ह्या वेळार आमी दुसऱ्यांकूय उक्ती करून सोम्याक भेटूया.
मोगला जेजू, तुजें उतर जावन आसा एक बी आनी तुज्या उतराचें बी वोपपाक आमी तोन्नाटी कशी कसली जमीन तयार करतात काय? आमच्या काळजांत ते वोपूक कसलो सुवात आमी तयार करतात काय? खोडपी जमीन ओ बेश्टें रस्त्यार वो आमचे काळीज साफ करिनासतना त्या कांट्यांनी वो एक बरे सुवातेर जायती पावटी आमकां वेळ ना अशें आमी म्हणटा. भोव करून जेन्ना मागण्याचो वेळ जाता, भोव करून जेन्ना मिसाक वचचें पडटा, भोव करून जेन्ना पवित्र पुस्तक वाचूंक पडटा, पूण हेर कामाक आमी कसोय ना कशे भाशेन वेळ करतात. तर तुज्या उतराचें बी आमच्या काळजान वोपूंक एक बरी तयारी करूंक आमकां कित्याक वेळ ना काय? एक ल्हान नियाळ करुया. पवित्र पुस्तक दिसपटें वाचूंक निचेव करुया. ते आमच्या काळजान आपणावया. ह्या फिरगोजेची तोन्नाटी कशी आमचो जमो दिसपटी तुज्या उतराचेर नियाळ करतात. कितले जाणां उक्तेपणी हातून भाग घेतात काय? कितले जाणां ते दिसपटी वाचतात काय? आनी कितले जाणां ते आपणाच्या जिवितांत लागू घेतात काय? इतलो बरो, इतली बरी ऑपॉर्च्युनिटी आमकां मेवला. कितलो म्हूण आम ताचो फायदो काडटात काय? मोगालो जेजू, हें बी आमच्या काळजान बेश्टेंच वोपूंक न्हय, खोडपाचेर खांट्यांनी वो रस्त्याचेर, पूण आमचें काळीज साफ करूंक एक बरी जमीन कशी आमचें काळीज करूंक ते बरे जमनीर तुज्या उतराचें बी वोपूंक आनी ताचो सांबाळ करूंक आमकां तुजे कृपेन बोर. बाबा तुझे उदर मानता मोगान तुका जिवीत भोगता. बाबा तुझे
the parable of the sower. We learn about it in Matthew chapter 13, verse 1 to 9. It's one of the well-known parables told by Jesus. Something which I like about this parable is that it involves maybe something that Jesus has seen happening around him. He has reflected upon it and drawn a lesson for his teaching. During that time, it was common for farmers to plant the seeds by simply throwing them over a plowed field. Imagine Jesus seeing this way of planting and praying about it. Some of the seeds falling on rocky soil, some of them falling on thorns, some of them falling on the road and eaten by birds, and some of the seeds falling in the good soil. Imagine him seeing this and thinking that isn't this just how the kingdom of God is? I've come to preach the good news of God's love, to plant this seed in people's hearts. People respond in different ways to this seed, but I can't just give up because some people reject my word. I will keep spreading my message, keep rescuing my flock, keep on forgiving, keep on giving another chance to come towards me. I am the sower who spread the seed of God's word everywhere. Today, we are called to be like Jesus, to reflect on the things that are going on in our daily lives. See these things in the same way Jesus saw the things going on around him. Let us call on and see as the Holy Spirit guides us. And we are called to scatter the seed of God's word everywhere. Spread it through our good deeds and through our prayers for others, the same way Jesus' words did. Lord Jesus, help us to open our hearts, help us to open our minds to your words, so that we apply your works in our lives. Amen. बाबा तुझे उतर मानता मोगांतुका जीवित होता बाबा तुझे उतर मानता मोगांतुका जीवित होता. भोगोसमी आमकां कित्याक जें बी तूं ओंपताय आमच्या काळजान थंयसर आमी चुकता. जायते फावटी आमच्या इश्टाच्या आमच्या पेल्याच्या काळजान तांच्या मनान जें बी आमी ओंपता तें बरें न्हय. तांच्या काळजांनी तांच्या सोवे आमी वायट बी रोयता. अशें करून तांकांच न्हय पण आमकांय तांचे संगतीन वायट रस्त्यार पावयता.
तांच्या मनान हें सगळें वायट जें आसा तें घालूंक आमकां दिवं नाकाय सायबा. पूण ताचे बदलेक तुजें बरें उतर सदांच शिपडावंक आनी सगळीं सांगातान बऱ्या पिका वरवीं वाडूंक तूंच आमकां आदार दी. बाबा तुजें उदर मागता मोगान तुका जिवीत भोगता. बाबा तुझे उदर मागता मोगान तुका जिवीत भोगता. देवा उदर आमी घेतला दादा आमी जबाब दिला जबाब जावली जिविताचो मोगान केले भेटोवणेचो. बाबा तुजे उदर मागता मोगान तुका जिवीत भोगता. बाबा तुजे उदर मागता मोगान तुका जिवीत भोगता. देवा उतरा आत्म्या उजा आमचे चालते जिवी जाता. बाबा मुखार जिवीत बरी मनशा मुखार कोरी साक्षी. बाबा तुझे उदर मागता मोगान तुका जिवीत भोगता. बाबा तुझे उदर मागता मोगान तुका जिवीत भोगता. काय बरी उतरां जेजूची. जाका चोड दिला ताचे कडच्यान चोड मागून घेतली आनी जाका थोडें दिला ताचे आसा तेंवूय काडून घेतली. कित्याक बेजबाबदारेन जिवीत सारोवप सारकें न्हय. हें भाग सोम्यान आमकां फावो केला. देवाचें उतर बऱ्या ओंप्या भाशेन आमच्या काळजांनी आनी आमच्या मनान तो घालता. गुडीक रस्त्यार हें बी पडलां आसतलें आमच्या जिवितान. सैतान येवन आमच्या काळजान आसलेली सगळी उमेद काडून व्हरता. हें बी तें किल्लावंकूच तो दिना. हे बियाचीं पाडां जुमनीन वचूंकूच तें कुसून ताचो फोड आमकां मेळूंक सैतान जायते निर्फोड करता. बी कांट्यांनी पडटा. संवसाराच्यो दास्ती संवसाराच्यो हे सगळी कारांदाय संवसाराच्यो आमकां राटावडी सायबा चेपून दामून दवरतात. बी खोडपे जमनीचेर पडटा. उमेदीन आमी घेता खुशाल आमी जाता. पूण परतून सायबा आमचेच भितर आमी पिरगोता. हें जातलें म्हजे कडेन जावचें ना. हात उबारता
पयलेच निराश जाता सोडून आमी दिता आमी सायबा वेंग मारचे बोलदीत आमी सायबा ताका पयसायता हाक मारता आमी उदीक आनी उदीक पयस पयस वेता तशेंच सायबा बी वयर येवचे बदले कोरपोन वेता जे बी सायबा तुजे उजवणे परमणे बोरे जमनीर पडूंक जाय एकाक 100 एकाक 60 एकाक 30 आमचे भितर ते पाडांक घेवंक गरज कुडीक 100 आमी दिवंक पावना 30 तरी दिवंक गरज एकाक 60 तरी आमी दिवंक आमकां उपाय करून प्रयत्न करून दीस आनी रात मेहनत करून वावरूंक गरज आमच्या गोंयच्या राज्यांत वेंचणुको येतात पंचायतीच्यो जायती आमची भावां भयणां बऱ्या मनान सायबा ही वेंचणुक्यो झुजतेली बरें मन तांकां आसा सगळे आमचेर दवरलेले आसा खंयच्या मनान खंयचे बी आमी विचून काडटा तें गरजेचें गुडीक आज आमकां पयशे दितात फाल्यां नाच जातात उपरांत आपल्याक जाय तें करतात असले उमेदवारूय आमच्या मनांत आसतले थोडे आपल्या फायद्याचे उमेदवार आमकां मेळटले थोडे उमेदवार सायबा फकत आपणाची बोडाय सांगतले आमकां मेळटले थोडे उमेदवार आमकां फटयतात आनी फटकिरी सपनां दितात तसले आसतले थोडे उमेदवार आपल्या बोडाचेर पातयतात तसले आसतले आमी चतूर रावंक आमी अदीक उक्ते मनाची आसूंक आमी अदीक जाणवायेन भरून फावो त्या मनशांक आमचें मत दिवंक आमकां तूं शिकय सोमे आमचे मदें जायना तेन्ना आमकां दिसता फावोनूय असले असले उमेदवार तेन्ना तांकां विचून काडिना जावंक आमकां तुजी शक्ती दिसूंक मेळटा फकत पयशे घेवन काम करूंक लॉच दिवन आमचें काम करतले मनीस असले मनशांक तुवें आमी धाडूंक आमकां निर्मिनाका सोमी खरें आमचे उदरगती खातीर आमकां आमची कामां करून दिता तसले आमचे सेवेक आसतले मनीस आमकां तूं फावो कर सोम्या बऱ्या बोप्या भाशेन तूं सोम्या धाडटलोय आमी सोदून काडूंक मन आमचें उक्तें धरूंक आमी पक्षपात करिना जावं आमचे भितर दुसऱ्याचो विंगास आसना जावं आमकां सायबा तुजे जाणवायेन भर ह्या वेळा सोम्या ह्या वेळा खातीर आमी तुका दिनवासता किरीत आमकां तुवें वेळ दिलोय बरें बी आमी दिसपोटी जावंक उदीक आनी उदीक आमच्या जिवितान फोड आमी दिवंक आमीच आमकां ओपून उदीक तुका फळादीक वावर आमी करूंक तुजी कृपा आमकां मागता तुजे कृपेन आमकां बोर दी सायबा आमकां तुजी कृपा कितला बरा जेजू सोमी
मागादाचे उपकार उमगावारका सुरकार गुणी कितलो जेजू सोमी वचो मागादाचे उपकार गुप्तावारका सुरकार उतराचो रूप तो दिता जिवीत म्हजें वाडयता उतराचो रूप तो दिता जिवीत म्हजें वाडयता गोंयच्या वेळार उलो केल्यार नवो मारूंक दाखयता गोंयच्या वेळार उलो केल्यार नवो मारूंक दाखयता गोरी कितलो बरो जेजू सोमी वचो मागादाचे उपकार उमगावारका सुरकार गुणी कितलो बरो जेजू सोमी वचो मागादाचे उपकार उमगावारका सुरकार सदैव जावं देव सदैव जावं देव सदैव जावं देवाचें बो पवित्र नांव सदैव जावं देवाचें भोव पवित्र नांव सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस सदैव जावं जेजूचें नांव सदैव जावं जेजूचें नांव सदैव जावं जेजूचें बो पवित्र काळीज सदैव जावं जेजूचें भोव पवित्र काळीज सदैव जावं जेजूचें बो ओमोडीक रगत सदैव जावं जेजूचें भोव उमळीत रगत सदैव जावं जेजूच्या बो पवित्र आनी साक्रामेंतांत आल्तरा वेल्या सदैव जावं जेजूचे बो पवित्र आनी साक्रामेंतांत आल्तरा वेल्या सदैव जावं देव आत्मो सांत बुजवंडार सदैव जावं देव आत्मो सांत बुजवंडार सदैव जावं देवाची माय बो बागेवंत आंकवार मारी सदैव जावं देवाची माय भोव भाग्यवंत आंकवार मारी सदैव जावं मारयेचो पवित्र आनी कोतावेर गर्भ संभोव सदैव जावं मारीचो पवित्र आनी कोतावेन गोरसुमो सदैव जावं मारयेचे अनुद्वन कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हरोन सदैव जावं मारीचे अनुद्वन कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हरोन सदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय सदैव जावं मारीचे नांव ती आंकवार आनी माय सदैव जावं बागेवंत सुसे मारयेचो बो निर्मळ पोती सदैव जावं भाग्यवंत सुजे मारीचो भोव निर्मळ पोती सदैव जावं देव ताच्या बोडव्या आनी भोगतांताय सदैव जावं देव ताचे बोडव्या आनी भोगताताय